दर्याचे वेळेर जेजू गेलो आनी सगलो लोक ताचे चडशी आयलो आनी ताणें तांकां शिकोवन दिली. फुडें चलून वेताना मांडवीर बसुल्ल्या लेवीक अफेवाच्या पुताक ताणें देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. ताच्या घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार 2 वसुंदार आनी वायट स्वभावाचे मनीसूय जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसलेले. तुरांतले जायते जाण ताचो पाटलाव करताले आनी तो 2 वसुंदार आनी वायटव्या बरोबर जेवता खाता ते पळोवन फारिजीव पक्षाच्या धर्मशास्त्रांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसुंदार आनी वायटव्या बरी तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता? हें आयकून जेजून ताका म्हणलें, बरें आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांक वैदाची गरज. तर हांव सुगुण्याक न्हय पूण अगुण्याक आपोवंक आयलां. मागीर बाबड्यानो, आमी सगळीं पातकी तरी पूण जेजू आमचो मोग करता आनी आमकां दर एकल्याक आपलो पाटलाव करूंक तो आपयता. दी व्हडली पातकी आमी जावं. लेवी वो मातयेव एक पातकी आसलो पूण तरी पूण जेजून ताका आपयलो, आपलो शीस केलो. म्हणटच आमकांय जेजू आपले शीस सांग आपयता. म्हणटच आमी पातकी म्हूण आमी समजचें न्हय की जेजू आमचो मोग करिना. ना, बऱ्या आसलोक न्हय पूण वायटाकारांक वैजाची गरज. जेजू आमचो दर एकल्याचो मोग करता आनी जेजूक जाय आमी सगल्यांनी ताचो पाटलाव केलेलो. म्हणटच सगळें सोडून ताचो पाटलाव आमी करुया.